हॅलो गायज, आयज आमी करया मक्याचो शेव। तर मक्याचो शेव करपा खातीर तुमकां मक्याची सुकी पापडी हाडची पडटली। ती तुमकां खंयच्याय ग्रोसरी शॉप किंवा बागायतदारान मेळटली। तर सगळ्यान पयलीं तेल गरम करून घेवया आनी तितून मक्याची पापडी अशी फ्राय करून घेवपाची। सगळी पापडी अशी तुमी कुरकुरीत अशी फ्राय करून घेयात। मागीर तुमकां जाय ते तुमी ड्राय फ्रुट्स किंवा काय द्राक्षाची पासां, सुकी पासां घालूं शकता। हांगा हांवें घेतला पासां, ती पयलीं मातशी तेलान भाजून घेता। मागीर भितर शेव भाजलेले शेवान ती मिक्स करप। नेक्स्ट मागीर हांवें घातला चण्याची दाळ, हांगा भाजलेली दाळ आसता ती हांवें रेडीमेडूच हाडला बागायतदारासून, ती घालून घेतली। तेचे मागीर घेतला शेंगदाणे, ते मातशे तेलान गरम करून भाजून घेतला, ते भितर ॲड करपाचे। हांगा पळोवं शकता तुमी शेंगदाणे भाजलेले हांवें शेवान मिक्स करून घेतला। तेच्या मागीर तुमी कढीपत्ता घेवपाचो। कढीपत्ता मातसो तेलान गरम करपाचो आनी ते शेवान मिक्स करून घेवप। मागीर हांवें घेतला साकरेचो पिठो, 2 चमचे साकरेचो पिठो घालपाचो। 2 चमचे किंवा तुमी तुमच्या आवडीनुसार घालूं शकता। तेच्या उपरांत घालात हळद, अर्दो चमचो सुमार हळद घातला हांवें। मागीर घालया तांबडो मसालो, हांगा हांवें 1 चमचो सुमार तांबडो मसालो घातला, वो तुमी स्किपूय करूं शकता। मागीर घातला चवी पुरते मीठ, चड घालप ना, थोडेशें मीठ घातला आनी मागीर सगळो शेव सगळें मिश्रण जें आसा तें बरें मिक्स करून घेवयात। आनी हांगा आमचो फायनल मक्याचो शेव आहा तो कुरकुरीत असो मक्याचो शेव रेडी जाल्लो आसा। तो आतां आमी डब्यान भरून घेवया। तशें तुमी खंयच्याय एअर टायट कंटेनरान तेका पॅक करून दवरूं शकता। एक 8-15 दीस तो बरो कुरकुरीत